वेल्ला काणका वाठारांत सेंट सेबेस्टियन कपेलांत चोरी जाली। चोरांनी कपेलाचे मुखेल दार फोडून कपेलांतली फंड पेटी फोडून पैसे चोरले। पुलीस फुडलो तपास करतात। पळयात नितीक्षा गांवकाराचो रिपोर्ट। गोंय राज्यांत चोरयांचें प्रमाण बरेंच वाडला। आयज पर्रा सेंट सेबेस्टियनचे चॅपल आसा, थंय दिसा ढवळ्या चोरी जाल्ली आसा। जे हांगा डोनेशन बॉक्स आशिल्ले तितूंत जे कांय पयशे आशिल्ले ते चोरांनी चोरून व्हेल्ले आसा। ही घडणूक जेन्ना म्हापसा पुलीस डिपार्टमेंटाक कळ्ळी तेंच्यांनी ताबडतोब हांगा धांव घेतिल्ली आसा आनी फुडलें इन्व्हेस्टिगेशन पुलीस करीत आसा। हांव सायटीर म्हाजे वयताना कपेलान पातळ जालो, तेणें दार उखडलेलें पळयल्लें, पूण हांव थंय म्हणून तें चेडूं सदांच साफ करून येता म्हणून तें आसलें म्हणून हांव भायर गेलो। पोत्तून येता वयताना गेलपरांचे कपेल फुकटें पळयता जाल्यार म्हणून कितें जालां ताका लागून कपेल भितर वचून पळयलें जाल्यार सगळें फोडलां, लॉक फोडलां, दार फोडलें। भितर वचून पळयलें जाल्यार तें आख्खें आमचें तें ही आहा पळय ते पयशांची खोटी ती फोडल्या, ती फोड सगळी उक्ती करता। मागीर हांव सायकल सर्विसीन गेलो आनी ताका सांगलें कित्याक लागून कितें मागीर पुलिसीक घालचें प्रेसर आनी मागीर तेणी पुलिसेन मागीर सामकें हें करून सामकें पंचनामा करून गेल्या। कितल्यांक जालें? तुमकां रातचें मोदयांचेर जालां हें सगळें। कित्याक थोडे पयशे उरलेले आहात तशें, म्हाका ते कोण येयला आसतलो मागीर सोडले आनी पावले आसतले। थोडे पयशे आयल्यार खूब कितले म्हाका खबर ना पयशे। अंदाजे कितले आसतात पयशे? केन्ना 30,000 केन्ना आसता 25,000 हे कितें आसतात केन्ना पयशे म्हयन्याचे म्हयने काडटा। आतां म्हाका थोडे म्हयने जाल्यार काडूंक नासले। आनी मेन कितें मेन दार पयलीं ओपन केले फोडले? पयलीं मेन दार फोडला, मेन दार लॉक तो मोडून भितर गेले। मागीर ते भितरले हें लॉक भितर आमचें हें आहा न्हू बॉक्सान पयशे फंड पेटी तें फंड ती फोडल्या पयशे आतां पंचनामा केल्या आनी पळयता कितें जालें। खंयचें चॅपल म्हटलें तुमी? सेंट सेबेस्टियन चॅपल। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, समृता खणगांवकार आनी संगीता ओली।